आयज हो तुमच्या बरोबर जो ब्लॉग शेअर करता न्हू तो एक्चुअली संकश्टीचो आनी संकश्टी जावन आतां 3-4 दीस जाले बीन आसतले बट आयज म्हाका तो मुहूर्त मेळ्ळो तुमच्या बरोबर शेअर करपाचो. व्हडलेशें कांय ना बट घरान ज्या भशेन गणपतीची एन ऑल देवाऱ्याची पुजा केली न्हू तेच आयज सगळे हे व्लॉगान आसा आनी देवारो कशा भशेन हांवें क्लीन केलो आयज तुमच्या बरोबर हांव शेअर करतलें. सो हॅलो एवरीवन एंड वेलकम बॅक अगेन. आयज नाश्ताक जें आसा पळय तें सारकें हेल्दी आसा. आय नो की आयच्या दिसाक तांदूळचे अशे कितें आयटम्स खावंक जायना. बट कितें करूं म्हटल्यार संकश्टीच्या आदले दीस न्हू हांवें रवो बीन फुगत घातलेलो, इडली रवा एन ऑल. देन फोव बीन घातले, फर्मेंट जावपाक पीठ दवरलें आनी मागीर ताज्या दुसरे दीस हांव बरें ना जालें. देन डॉक्टरा फुड्यान गेलें. देन इडलीचो जो कितें बॅटर आसलो न्हू तो फ्रिजान दवरलो हांवें. आनी फ्रिजान दवरतकूच दुसरे दीस पळयता जाल्यार संकश्टी आसली. आतां संकश्टी आसलेल्या दिसाक परतून तो बॅटर आनी एक दीस फ्रिजान दवरप आनी मागीर 2 दिसां मागीर हो बॅटर यूज करप म्हटल्यार न्हू हेल्थाकूय प्रॉब्लम आनी हांव नकळो म्हटल्यार खूब नॅगेटिव्ह वायब्स येताले म्हाका. सो म्हटलें सकाळचें जें कितें आसा पळय तो हेल्दी ब्रेकफास्ट इडली एंड सांबरूच करया. सो ताकाच लागून न्हू ही तयारी चालू आसली म्हाजी. आयज सांबर करपाक घेतलें आनी इडलीचो बॅटर बरे भशेन फर्मेंटूय जाल्लो बट ते दीस म्हाका करपाक मेळोंक ना म्हणून आयज करपाक घेतलो हांवें. आनी हो बॅटर न्हू फ्रिजान आसल्या कारणान मातसो वगत भायर दवरलो आनी मातसो इन रूम टेम्परेचर येतकूच इडली घेवपाक हांवें स्टार्ट केलें. हें इडलीचें आयदन हांवें एक्चुअली लग्ना पयलीं घेतलेलें आहलें. म्हणटात न्हू चेडवां आमी जी आसता ती तयारी करता आपल्या संवसाराची, बारीक बारीक आयदनां घेवप, तोरणां घेवप, पड्डे घेवप. त्या भशेन न्हू हें इडलीचें आयदन हांवें प्रायोरूच घेतलेलें आसलें. हांव नकळो आनी कित्याक लागून ते सगळे म्हाज्या फुड्यान येताले म्हटल्यार म्हाजो जो ग्रूप आसलो न्हू आमी 4 जाणां आमी फ्रेंड्सां आसलीं ती लायक तशीच करतालीं. म्हटल्यार तांचें लग्नाचें एज येवपाक म्हटल्यार आसलें म्हटल्यार त्या एजीन येयल्लीं ती लग्नाची आनी इन दॅट ग्रूप आय वॉज स्मॉल. सो तांचें पळोवन न्हू म्हाकाय हांवूय तेंच करपाक लागलें. म्हटल्यार हांव जॉबाक वयतालें, ट्युशन्स घेतालें. सो ताजें जें कितें सेविंग्स आसतालें पळय तेणें हांव हे बारीक बारीक आयटम्स घेवनूच दवरतालें. म्हटल्यार अशें तुमी म्हणूंक शकता फ्रेंड्स की पयलींच्यानूच न्हू म्हाका म्हाज्या संवसाराची संवयच आसली. म्हटल्यार आय हॅव नेवर प्लॅन्ड की हांव लग्न जावन अशें देन सपनां अशें कांय पळयनासलें बट तयारी करून दवरतालें खबर ना कित्याक. ओके. एक मान्यता आसा की आतां आमी चड करून एड्युकेशनान फोकस करता, आमच्या करियराचो फोकस करता. करियर तर म्हाजो सायड बाय सायड आसलो. बट जें कितें इन रियलिटी जावपाचेंच आसतलें तें खबर आसलें न्हू आमकां. सो ताका लागून सायड बाय सायड ती तयारी. आनी हातूंत कितें जातालें जें कितें आमी आमच्या जॉबार जावं नाजाल्यार कितें हॉबीज आसा लायक ट्युशन्स घेताले नाजाल्यार आनी खंयचो एक छंद आसा तातूंत जी आमची कमाई मेळटाली ते पयशे बेश्टे वेस्ट करच्या परस असल्या हातून खंय ना खंय इनवेस्ट केल्ले आनी ती वस्तू सपोज आमच्या बरोबर उरता सो ते दवरपाक न्हू ओल्ड मेमरीसूय आसता आमच्या फुड्यान. आनी पळयात आतां व्लॉगा थ्रू हांव तुमच्या बरोबर शेअर करतां. आय हॅव नेवर थॉट की म्हटल्यार हे वस्तू घेतलें देन हांव 15 वर्सां मागीर अशें व्लॉगींग करतलें आनी तुमच्या बरोबर शेअर करतलें आनी लोकांक सांगतलें अशें कांयच नासलें. बट आतां एक एक वस्तू पळोवन न्हू सगळें अशें याद येता म्हाका. अशें खुबशी वस्तू आसा इवन म्हाज्या भांगराचें जें कितें आसता पळय आतां चेडवां सगळेंच तें करता म्हटल्यार ती कामाकूय वयता आनी आपणाक जाये नाका ती वस्तू न्हू आपणाक करुनूय दवरता. इन दी अदर वे म्हटल्यार आपल्या आवय बापायक चड लग्नाचो बर्डन नाका. येस हांव मानतां की भांगर आतां अशें हाय लेवलीच्या रेटीर पावलें की एक मिडल क्लास मनशां गरीब सोडूनच दी मिडल क्लास मनशां पासून न्हू आतां कांय एक 1 ग्रॅमाचें भांगर करपाक देखून फाटीं फुडें खूब चिंतचें पडटलें. आतां 8 वर्सां पयलीं 1 तोळो म्हटल्यार आमी पावनान हांगा कावंट करता बट आमच्या दोडामार्ग त्या वाटेन महाराष्ट्रा त्या वाटेन 1 तोळो म्हटल्यार 10 ग्रामाचो आसता. सो ते तेन्ना 30,000 आसले बट त्या 30,000 भितर देखून न्हू म्हटल्यार येस जायती वस्तू हांवें केल्ली आसा भांगराची. गोल्ड आसा म्हाज्या फुड्यान हांव केन्नाच हांगा दवरिना. इट इज सेफ सायड इन लॉकर बट केन्ना बीन जेन्ना अशें रेगुलर युजाक जाय पडटा न्हू तेच फक्त घरान दवरलेलें आसा. वीच इज लायक म्हाकाय अशें दिसता की आतां ते देखून हांव चड करून युजूच करिना. आय ऑलवेज गो फॉर 1 ग्रॅमचें जें म्हटल्यार हें आसता न्हू पॉलिश्ड भांगर आसता तेंच हांव यूज करतां. तेजोच म्हाका आतां सारको क्रेज लागलेलो आसा. सो येस गायज आतां उलयता उलयता म्हाजे ब्रेकफास्टाची तयारी जाली. देन सगळें झाडू बीन मारून घेतली आनी बेडरुमान येवन हांवें जे भशेन बेड बीन सेट केलें आतां तुमी पळोवंक शकता. हें म्हाजो रेगुलर रुटीन आसा बट आतां उलयता उलयता मातशें एक कितें तें इडलीच्या आयदना वयल्यान सारकें ब्लॅक फ्लॅश म्हणटा न्हू फाटल्यान गेलें त्या भशेन जालें. ताका लागून म्हटलें तुमच्या बरोबर आयज मातशें कितें तरी शेअर करया. मातशें म्हणटकूच मागीर स्लोली पड्डे तोरणां हें तें जावन गोल्डाचेर कशें आसा न्हू आमी जेन्ना आमच्या पेरंट्साक हेल्प करता आनी तांच्या वयलो बर्डन्स जेन्ना आमी हलको करता न्हू आमचीच पेरंट्स
4 जाणां भितर म्हणटा की आपल्या बाईन किंवा आपल्या बाबान आपणाक असो कसल्याच बाबतींत त्रास दिवंक ना आनी तें आयकपाक न्हू एक व्हडलें आमकां क्रेडीट शें आनी हें हांवें खूब फावटी आयकलें आनी दॅट इज ओन्ली द थिंग वीच इज व्हेरी मच इम्पॉर्टंट फॉर मी. सो हांगा न्हू ब्रेकफास्टाच्या मागीर बेडरूम बीन बरे भशेन सेट केल्लो बिकॉज फर्स्ट इन द फॉरमोस्ट ब्रेकफास्ट घेवपाक कित्याक स्टार्ट करता हांव कित्याक घोवाक न्हू कामाक वचपाचें आसता सारके टायमाचेर. तेका लागून ताजें पोटोवा करतकूच मागीर घरांतलीं कामां घेता. सो घोवान ब्रेकफास्ट बीन केल्लो आनी सायड बाय सायड म्हाजी ही कामां चालूच आसलीं. तेजी वॉटर बॉटल फिल अप करप, तेका जाय नाका तें दिवप, एक एक फावटी चावी खंय आसा, वॉलेट खंय आसा, हें खंय आसा, तें खंय आसा, तितून 15-20 मिनटां न्हू अशींच वयता. आनी ह्या लायफान हे भागा दौडीन न्हू इतलें लायक बिजी रावपाकूय खूब बरें दिसता. बट आफ्टर 10:30 न्हू हांव अशें फ्री जाता तेन्ना अशें दिसता की कितें आतां करूं हांव. फूल म्हटल्यार टायम असो वयता, आयडली वयता. आतां बाबू ना म्हणून फूल आयडली वयता, नाजाल्यार ताजे सेपरेट डिमांड आसतातूच आसले की मम्मा आयज म्हाका मॅगी करून दी, नाजाल्यार पास्ता करून दी, नाजाल्यार आलू के परोटा, दीस एंड दॅट. आनी ताज्या परस न्हू ताका खूब एक वायट संवय लागली भायलें खाणें खावपाक. इवन हांव म्हज्या घोवाक सांगीत आसता की भायलें जें कितें हाडटा न्हू दनपारच्या टायमार म्हटल्यार जेन्ना बीन ताका टायम जाता लायक जेवन बीन परतून कामाचेर वयता आनी कामा वयल्यान येतकूच फूल टायर्ड जाल्लें आसता आनी ताका चाव एंड बिस्कीट नाका बट कितें तरी लायक आपलें पोट फूल जावपाचो स्टफ कितें तरी जावो आसता. ताका लागून येता आसतना न्हू तो कितें तरी वडा पाव नाल्यार मिरची पाव असले कितें तरी स्नॅक्स हाडटातूच हॉटेलांतले. आनी तातूंत म्हाजो चेडो इतलो क्रेजी आसा खावपाक म्हटल्यार तो फर्स्ट न्हू एकूच वडा पाव ओ मिरची पाव खातालो. आतां दॅट इज गॉन टू डबल 2 खाता आनी आतां हे स्टेजीर येवन तो 2 खावनूय समाधान जायना. लायक म्हाजें अशें म्हटल्यार म्हाजो एक वडा पाव उरता न्हू तातूनय सारको टकमक टकमक पळयत आसता तो की मम्मा हाफ खावन हाफ आपणाक केन्ना दितली काय म्हणून. बट इट इज नॉट गूड ना, इट इज नॉट हेल्दी, अनहेल्दी फूड दॅट इज. ताका लागून हांव घोवाक सांगीत आसता की हाडटा केन्नाय मंथली ओ 15 दिसांनी एक फावटी हाड बट सतत हाडीत रावं नाका. तुका कितें जायें जाल्यार हांव घरान करून घालता लायक कितेंय अशें आतां. बट न्हू ऑप्शन्स नासता. तो गोड कितें खायना एंड सांजेच्या टायमार ताका फोव उपीट अशें नाकाच आसता. सो हेच स्नॅक्सान तो चड करून प्रेफरन्स दिता आनी हातूंत न्हू बाबूच्या हेल्थाक लागून हांव मातशें चड कॉशियस जाता. बट येस किरायतें नाजाल्यार आनी कितें कितें कोडू वखद ताका रेगुलरली दीत रावता बिकॉज हेल्थ इज व्हेरी मच इम्पॉर्टंट. कशें आसा न्हू गायज भुरग्यापणान आमकां हें सगळें कांयच कळोन येना. आमी कितेंय खाता आमचें पचोन वयता. बट आफ्टर वी क्रॉस 30 आनी आतां जाल्यार लायफ इतली शॉर्ट जाल्ली आसा नॉट म्हटल्यार 30 देखून आमकां रावचें पडचें ना. इवन 20 क्रॉस जाल्यार न्हू ते सगळे सिम्पटम्स आमच्या बॉडीन सगळे जाणून येता. सो हांगा न्हू फूल घराची सान मारून आयज बरे भशेन रांगोळी घातली. आतां जशें की तुमकां सांगलेंच हांवें की संकश्टीचो व्लॉग आसल्या कारणान मातशें दाराचेर रांगोळी पडपाची, हळद पिजर पडपाची, मातशें घरान मातशें पॉझिटिव्हिटी येवनी म्हणून तेंच म्हाजें सगळें काम चालू आसलें. सो हें सगळें घरांतलें काम जातकूच आतां खूब टायर्डनस जाली आनी म्हाका घरांतलें सगळें जेवण बीन करपाचें आसलें. ताका लागून म्हटलें जेवण करच्या पयलीं न्हू बरे भशेन फ्रेश जावया म्हणून बरो शावर घेतलो आनी तुमी पळोवंक शकता इतलें फ्रेश दिसलें. आयज न्हू हो स्लीवलेस टॉप घातलो वीच आय हॅव पर्सनली स्टिच. हांवें स्टीच केल्लो हो न्हू एक्चुली मटिरियल जो आसा तो हांवें मडगांवकारा कडल्यान इन मिटर वायज हाडलेलो आनी ताच्या भितर लायनींग आसा एंड स्लीवलेस शिवलो. म्हाका न्हू स्लीवलेस टॉप्स घालपाक खूब लायक जाता. इवन माय हजबंड कमेंट की हातून न्हू तूं लायक बरें दिसता म्हटल्यार तुका सुटेबल जाता तें तुज्या बॉडी स्ट्रक्चराक बरें दिसता म्हणून. पळय कशें आसा थोडेशे हजबंड आसा जे खूब पर्टिक्युलर रावता की ह्या भाशेनूच ड्रेसींग जावंक जाय, अशेंच घाल तशें घाल, हाय नॅक घाल, देन 3/4 घाल. बट म्हाज्या घरान म्हटल्यार म्हाज्या हजबंडाच्या घरान तर तशें म्हाका कांयच ऑब्जेक्शन ना. इट इज लायक की तो म्हाका अलावड करता वीच सूट्स मी. आनी पळय म्हाका वन पीसूय घालपाक खूब लायक जाता बट ही ऑलवेज सेज की हे तुज्याचेर मॅच जायना तूं घालूं नाका. इट इज नॉट दॅट की वन पीस आसा लेग्स दिसता तशें ना. बट ही ऑलवेज सी दी अदर सायड म्हटल्यार खंयचें तुका आउटफीट सूट जाता खंयचें सूट जायना ताजेरूच ताजें कमेंट आसता. आनी बरें दिसता न्हू लायक असो कोण तरी लायक गायड करता कितें जें पॉझिटीव नॅगेटीव आसा तें सांगता. इवन घरानूच सपोज आमकां हे कमेंट्स मेळ्ळे जाल्यार भायल्यांचे कितें आमकां
म्हणल्यार पडोनूच गेल्लें नासता की लोक कितेंय उलोव आनी कितेंय बकवास करूं. कशें आसा ड्रेसींग सेन्स जें आसता पळय तें आपल्या पर्सनॅलिटी प्रमाणें आमकां घालूंक जाय आनी ही नॉलेज म्हाका आफ्टर मॅरेजूच कळोन येयली. पयलीं ड्रेसींग सेन्स म्हजें इतलें व्हडलेंशें बरें नासलें. टू बी व्हेरी फ्रँक जे कितें चॉयसीस आसताले न्हू ती म्हजी पॅरंट्सूच करतालीं. म्हटल्यार एक वर्सान 1-2 चुडीदार ऑर समथींग. बट आतां म्हयन्यान 1 नाजाल्यार 2 टॉप्स ऑर नाजाल्यार जीन्स ऑर एल्स कसलेय आउटफीट जावं आसतातूच आनी ऑफ माय चॉयस. हांगा एक फूल स्टॉप घेतलो बट इतलें म्हटल्यार बरें दिसता सांगपाक. पयलीं म्हजे चॉयसीस डिफरंट आसताले आनी आतां चॉयसीस डिफरंट जाले. सो येस सगळें आतां काम जातकूच फ्रेशन अप जातकूच येयली देव पुजा करपाची. आयज देवारो बरे भशेन क्लीन करून घेतलो बिकॉज जायते दीस जाले म्हाज्या आंगार न्हू खूब ब्लिडींग जातालें. कंटिन्युअस 15 डेज ब्लिडींग जावन जावन न्हू खबर ना हार्मोनियल चेंजीस म्हणटा डॉक्टर अपॉयंट खूब केले. इवन प्रायवेटान गेले गव्हर्मेंटान फायनली वचोन खंय तरी आतां बरें जालें. एंड येस ताका लागून न्हू म्हटल्यार देवाऱ्याक खूब दीस जाले हात लावंक नासले म्हणटकूच मातसो आयज देवारो बरे भशेन क्लीन करून घेतलो. सगळे फोटोज क्लीन केले. ताका नवी हळद पिजर लायली एंड देवाची आयदनां बीन सगळें क्लीन केलें. इतलें फ्रेश दिसतालो देवारो म्हाजो. म्हटल्यार एक न्हू केळीच्या पानान कशें आमचे गणपती टायमार आमी सगळे पदार्थ वाडटा आनी कितलें क्लीन दिसता आनी केन्ना ताव मारूं आनी ते जेव प्रसाद असो दिसतालो न्हू तशाच भशेन आयज म्हाजो देवारो दिसतालो. सो देवा फुड्यान न्हू बरे भशेन दिवोवात दाखयलो आनी फुडलीं कामां करपाक घेतलीं. आयज संकश्टी म्हणटकूच मेन आयटम म्हटल्यार जेवणाचो मोदक आसोंकूच जायो. सो पीठ बीन मळून दवरलेलें हांवें. सो आनी कातून बीन गोड बीन घालून बरी वेलची पूड घालून न्हू भितरलें जें खाद्य आसा तें बीन रेडी केल्लें आनी हांगा सुशेगाद बसोन एक मोदक करपाक घेतलेले हांवें. जेन्ना बीन संकश्टी येता न्हू तेन्ना आमकां रिल्स दिसता न्हू ते लायक 21 पाकळ्यांचे मोदक करतात. म्हणल्यार कशें करतात आसतले इजी आसतलें काय ना. एक फावटी घोवाक सांगता हांव की हे फावटी चवथीक न्हू शुअर सॉर्ट हांव असले मोदक तुमकां ताटान करून घालतलेंच म्हणून. बट जसो टायम वयता न्हू तशें ते आमचे लायक मेमरीजूय वयता त्या भशेन जाता आनी म्हाका कांयच याद उरना. बट हे फावटी हांवें चिंतलां की आतां एक सादी संकश्टी देखून येयली न्हू त्या भशेचे मोदक हांव ट्राय करतलें जे रिल्सान दाखयता. उकडीचे मोदक म्हणटा न्हू ते आनी ते एक पाकळी करता आनी तेंचो लायक मोदक इतलो बेस्ट दिसता. लायक ते गणपतीच्या हातीन जो मोदक आसता न्हू सेम त्या शेपीचेर. मागीर म्हाजें जें हें म्हटल्यार सिंपलशें मोदक कांयच न्हू तेच्या फुड्यान. हें आमी शॉर्टकट मारता. आय नो हांव नकळो की हे आमचे मोदक जे आमी शॉर्टकट मारून करता न्हू ते आमच्या गणपतीक लायक जातले कितें ना तें. बट खरी श्रद्धा न्हू गायज म्हटल्यार बरें करून खावप तातूंत नासता. मनान आपल्या हातीन आनी आपल्या मनान इवन तुवें साकर आनी म्हणटा न्हू साकर देखून देवाच्या फुड्यान वाडली आनी बऱ्या भशेन हात जोडून बरें कितें तरी मागलें जाल्यार देवाक तेंय पावता. सो येस संकश्टीच्या कारणाक लागून आयज घरान मोदक आसल्या कारणान हो म्हाजो जेवणाचो आयचो बेत आसलो. चपाती केल्ली हांवें आनी मातशें पापड टायप आसता न्हू तें बीन बऱ्या भशेन फ्राय करून घेतलेलें. सो चपाती बर न्हू कोंब काडलेले मुगाची सुकी भाजी केल्ली वीच इज द बेस्ट कॉम्बिनेशन. आय होप फ्रेंड आयचो व्लॉग तुमकां लायक जालोच आसतलो. सपोज लायक जालो देन लायक कमेंट एंड सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका. सो आयच्या दिसा खातीर इतलेंच. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान. टील देन बाय सी ऑल टेक केअर एंड थँक्स फॉर वॉचिंग.